दिसपट्टी तोराय कोप्यांक जेजू क्रिस्ताच्या नांवान येवकार. एप्रिलाची 19 तारीख 2024. मागणे. दोन इतिहास अवेस वोड 6 आणि वोड 4. मागीर आमी सगळे आमचो वेळ मागणे करूंक आनीक देवाचें उतर परगटूंक भेटयतल्यांव. मागणे एकदम गरजेचें. मागणें करूंक पळय जेन्ना वेळ मेळटा पळय तेन्ना तो आनीक कसल्या दुसऱ्या वावरांत वा दुसऱ्या कसल्या कामांत विबाडी नाकात. तुवें तुजो आत्मो साल्वार दवरूंक जाता आनी पवित्रतायेन तुवें चलूंक जाता मागण्या वरवीं. आनीक मागण्या वरवीं तुवें सैतानाचे सगळी शक्तींचेर जैत व्हरोंक जाता. ताजे सगळे कामां तुवें नाकारूंक जाता. मागणेस तुका सैतानाच्या सगळ्या चाळींतल्यान तुका सांबाळून दवरतलें. पयले शेंकड्याचे पळय ते पयले सभेंत जायतेच थिंगा भावार्थी ते वाडोंक लागले आनी त्याच बरोबर जायतीं तीं प्रॉब्लमांनी वाडोंक लागलीं. ग्रेक पळय गांवची तांची पळय त्यो सगल्यो विधवा आसल्यो त्यो तांकां सारकें तांची कुयदाद जायनासलेली. आननियास आनी सफेरा आनी थंयचो पवित्र आत्म्यांक ताणें फट मारली आनी तांचे दुडू ताणें ते सांबाळून दवरले थिंगासोर. आनीक मागीर थिंगा ते रोमी सरकार आसलो पळय तो कितलोच तांकां जुदेवांचेर तो तांकां दुमाळे दिताले. आनीक हे सगळे दुमाळे चलता आसतना चलता आसतना अपोस्तल पेद्रू तो थिंगासोर ताचें फोकस म्हणटा पळय तो थिंगा आलोंक ना. ताणें म्हटलें आमकां मागण्यांक दितले आनीक देवाचे उतराक आमी भेटयतले. वय अपोस्तल पावलू जाण आसलेलो पळय आनी ते सगळे अपोस्तल जाण आसलेले पळय मागण्यांचे कितली गरज पळय सेवा करूंक जाय जाल्यार. आनीक ते जाणान आसले पळय ताजो वालोर कितें आसलो पळय तो आनी ताजी शक्ती कितें मागण्यांची. आनी त्या पासत जेन्ना मागण्यांक आमी दिमेर रावता तेन्ना देवाची व्हडली शक्ती आमी आमच्या जिविताचेर आमी अनुभवतले आनी आमच्यान मागण्या वरवीं जैत व्हरोंक जाता. जॉन वेस्लीन अशें एक स्टेटमेंट असो ताणें म्हटलेलो, म्हाका 100 अशे प्रचारक दी पळय असले जे आनी कोणाक भियेनान फकत पातकाक आनीक ते सैतानाचे पळय सगळें ते इफेनाचे गेटी आलयतले आनी फकत तांच्यानूच देवाचें राज ह्या संवसारांत हाडूंक जातलें. आनीक तांचे मागणें देव आयकतलो आनीक आपल्याक जाय तशें तो करतलो. आनी सैतान तुज्या मतीन पळय तुका जायतेंच गडबड करतलो आनीक तुका कांसीर करपाक तूं मागण्यांतल्यान भायर सरोंक तूं मागण्यांत रावना जावच्याक तो वावर करतलोच. आनीक निराशीपण येतलें आनी तूं अशें म्हणत म्हजो घोव तो म्हाज्या कांयच सजमोना आनी म्हाज्या लागीं सारको तिडकेन उलयता आनी कशें कांय मागणें करूं. ओ तूं म्हणत की तूं सारको तुजो कॉन्फिडन्स तुजें शाळ्ळें कित्याक म्हजी बायल म्हाका पातयना आनी म्हाजेर दुबावता आनी कितलीं वर्सां जालीं हांव आतां काजारी जिवितान आसा पूण कसलीच खुशालकाय ना आनी कितें फायदो काय हांव मागणें करून. हळूक पासून तुज्या सोर भोंवतणी तूं मागणें करतना आनी तुका तर तो आडायत तरी आसतना तुवें जेजू क्रिस्ताच्या नांवान उलो मारूंक जाय. फकत जेजू क्रिस्ताचे हाजीरपणूच तुजे भितर ती शांती हाडटली. देवाच्या भुरग्यांनो आमी आमकांच मागण्यांक सोंपोवन दिवया आनीक मागणें करुया. जेन्ना कित्याक काळोख सोर भोंवतणी तुका मागणें करूंक आडायतले पूण कांसेर जायनासतना थांबोनासतना मागणें करा आनीक सर्वेस्पर तुज्या जिवितान व्हडती मिलाग्री करतलो. नियाळ कोड इजायस पुस्तक अवेस वोड 40 वोड 29 आनीक 31. तोकलेल्यांक तो शक्ती दिता, बळ नासलेल्यांक तोच दिता गोटाय. पूण सर्वेस्पराचेर विस्वास ठेवता ती नव्यान बोलान बरोवन येतली. घोणी पोरी तांकां पाकटे फुट्टले. तीं धांवतीत खरें पूण तोखची नात. तीं चलत रावीत पूण कदींच आरपीट जावची नात. आमेन. सकाळचें वाचप 2 सामुएल अवेस वोड 6, 7 आनी 8. सकाळचें सांजचें वाचप लुकाचें शुवर्तमान अवेस वोड 15 वोड 1 ते 10.
सूरजफळाचो आशिर्वाद सदां काल तुमचेर आसूं. आशिर्वाद